निलेश, आज तुम्ही राष्ट्रवादीकडे हांगा येयल्ले आसा आनी तुमच्या प्रचाराक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून ऑफिशियली आज सुरवात केल्ली आसा, सो कितें सांगपाक सोदता? पयलीं सगळें हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा जितले हे सगळे आयिल्ले आसा. अशें म्हणजे वेल विशर्स फ्रेंड्स हे सगळे येवन म्हाका हेंच्यांनी फुडें काडलेले आसा की बाबा तुमी म्हाका शिरसयेक मेळगा आमच्या जनतेका राव म्हणून सांगलेले एक्चुली. सो त्या कारणाक आमी थोडे पार्टीं कडेन एक्चुली पयलीं डिस्कस केल्ले की बाबा आमकां तिकेट मेळटा काय ना ती काँग्रेसी कडेन, पूण हेच कारण तेंचे अलायन्स जावपाचे मार्गार आसल्या कारणान तेंच्यांनी सगळे अलायन्स जाता म्हणून आमी इंडिपेंडंटाचो वाट धरलेली आसा. आनी त्या हेतून आमकां आमचे एक्स एम एल ए किरण कानोळकर, तशेंच आमचो थिवी एक्स सरपंच आनी आतां पंच मेंबर शिवा कांबळी, तशेंच मायकल परेश कोळवाचो सरपंच परेश बिचोलकर, रितेश वाटणकर, निरज आहा, तशी फूल पंचायत आमकां थिवी पंचायत आनी शिरसय पंचायतीचो राजाराम पार्सेकर हेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. तशेंच हे सगळे आमचे गांवचे भाव आनी तसोच आमचो एक्स सरपंच आनंद तेमकारा पासून सगळे भाव आनी भयणांनी हेंचे सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. त्या कारणाक म्हाका हेंचो चडान चड हांव तांकां देव बरें म्हणटा. आनी अशेंच मात कितें आसा, शिरसय झेडपीन आमी तेन्ना कामां थोडी पेंडींग उरलेली आसा, पयलीं जावंक नासली शिरसय थिवीन मैरान आसलान ती आतां म्हाजो फक्त इच्छा अशी आहा की हांगा देवा कडेन सांगून की सगळीं कामां जाता तितली मॅक्झिमम कामां करची सगळीं. आनी असोच तुमचो सगळ्यांचो म्हाका असोच सपोर्ट आसचो. सो हेच दोन सांगून हांव देव बरें करूं. ह्या शिरसय जेडपीचो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बाब निलेश ज्ञानेश्वर कांबळी यांच्या प्रचाराच्या निमतान आयज सगळे आमी हांगासर राष्ट्रवादीच्या प्रांगणान जमलेले आहा. म्हाका विश्वास आहा शिरसय मतदारसंघ जो आहा जेडपीचो, जितून 4 पंचायती येता, शिरसय, थिवी, मोयडे आनी नाशनोळा, हांगासून जो आमी इंडिपेंडंट म्हणून पावल फुडें मारलेले आहा. आमकां सगळे जे मतदार सगळे सायडीचे आहात हे बरो प्रतिसाद दितले. आनी खास करून हांव जे उलयतना हांगासर जे थिवी आनी शिरसय म्हणटा, आयज जे असंख्य लोक हांगासर जमलेले आहा, ह्या सरकाराचेर म्हणत किंवा ह्या आमदाराचेर तेंची भरपूर नाराजी आहा. कारण कसलेंच काम जायना. आयज जर तुमी पळयशात की हांगासर सामान्य लोक आहा, सामान्य महिला वर्ग आहा, पुरुष वर्ग आहा, हांची एक अपेक्षा आसता की आपणेन भुरग्याक बरे तरेन शिकयलो, पूण नोकरी खंय, नोकरी ना. अशे जायते विशय आहा. आमी येणाऱ्या काळान वेगळे वेगळे प्लॅटफॉर्मांचेर जेन्ना आमच्यो मिटिंग्यो जातल्यो, कॉर्नर मिटिंग्यो जातल्यो किंवा हेर बसका जातल्यो, थंय आमी हे सगळे उजागर करतलेत. ह्या सरकाराक आनी ह्या आमदाराक खास करून मरगळ येयल्ली आहा, ह्या मतदारसंघाक मरगळ येयल्ली आहा. कारण आमदाराचें कांयच काम ना. फाटल्या 8-8.5 वर्सांक हो मतदारसंघ बेवारशी जाल्लो आहा. एका वारीस म्हणटा तो कोण उरलेलो ना. सो हेका लागून हे फावटी शिरसय आनी थिवीच्या खास करून लोकांनी ठरयिल्लें आहा की येता ते फावटी 27 ह्या आमदाराक घरा धाडपाक जाय. आनी ते जर करतले जाल्यार हांव खास करून हांगासर आहा तांकां सगळ्यांक सांगता, ते जर करतले जाल्यार हें जे इलेक्शन आहा हें आमकां सिरियस घेवपाक जाय. हे इतले सिरियस घेवपाक जाय की कोणूय म्हणटा ही सेमी फायनल, ही सेमी फायनल न्हू, हे एक शिटकावणी आसपाक जाय ह्या आमदाराक की आयज जे मतदान जातले ह्या निलेशाक, इंडिपेंडंट जो कॅन्डिडेट आहा एका मतदान जे जातले हे येणाऱ्या काळान 27 आमदाराक घरा धाडपाचें मतदान जावपाक जाय. सगळ्या लोकांनी तेका ही संद दिवची अशी हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी निलेश कांबळेचो विजय भरघोस मतांनी करचो अशें म्हणून हांव एक आव्हान करता. आनी म्हाका दिसता आमच्या आव्हानांक सगळे लोक जे आहात, सगळे मतदार जे आहात हे साथ दितले. कारण सगळे हे भारतीय जनता पार्टीक विटलेली आहा. आमची लढाई जी आहा ही भारतीय जनता पार्टी वांगडा आहा. जेका कोणाक भारतीय जनता पार्टीक हारोवपाचें आहा तेंच्यांनी एका तेका साथ ना दिता निलेश कांबळेक साथ दिवचो, आमकां सगळ्यांक साथ दिवचो. निलेश कांबळी जो कॅन्डिडेट आहा हो फक्त एका किरण कांदोळकराचो न्हू. हांगासरचे पंच आनी सगळे जे आहा, शिवा कांबळी आसतलो, मायकल आसतलो, सगळे जे आसतले हो सगळ्यांचो, आनी मैड्या नाशनोळ्यान जे आमचे बरे मागते आसतले हो सगळ्यांचो कॅन्डिडेट आहा. हेका लागून कोण फक्त किरण कांदोळकर आनी बाकीचे म्हणून पळोवं नाकात. सगळ्यांनी मेळोन आमी ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक घरा धाडया. सरकाराक घरा धाडपाचो आमचो जो सेमी फायनल आहा
ही आमी घडोवन हाडया इतलें सांगून हांव परतून एकदां सगळ्यां कडेन आव्हान करता की निलेश कांबळी जो आहा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट सिम्बॉल जे आहा हें मागीर मेळटलें सिम्बॉल आमी सगळ्याक पावयतले इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट निलेश कांबळ्याक हे फावटी सिरसयसून भरघोस मतांनी निवडून दियात अशें म्हणून हांव सगळ्यांक आव्हान करता आनी देव बरें करूं म्हणटा थिवी सरपंच आज आमी सपोर्ट करूंक येयल्या आमच्या जिल्हा मेंबराक आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युन्सी 2 जिल्हा एक कोलवाळे कालच्यान आमी सुरवात केल्या ती आमी कविता किरण कानोळकर तिका केल्या नेमल्या हांगा सिरसय आमचो निलेश ज्ञानेश्वर कांबळे तेका नेमला आज म्हणजे सरपंच म्हणून फूल पाठिंबो तेका आमच्या थिवी पंचायतीचो निलेशाक तशेंच आमचे कोलवाळे कोण आहा ते कविताक दोनूय झेडपी बरेपैकी सपोर्ट करून निवडून हाडपाक हे लोकां कडेन मागता हांव शिवदास कांबळी थिवीचो माजी सरपंच आतां सरपंच हांव निलेश कांबळी आज धाकटे पासून वळखता आनी तो आदी वचून तेजो कितें तेजो बापूय पॉलिटिक्सान आसलो नार्वेकारा टायमार खूब वर्सां सिनियर पॉलिटिशियन असो ताका वळखलो वयता आनी निलेश तेज्या फाटसून ताका बरो हेचो राजकारणाचो अनुभव आसा आनी तो बरो समाज सेवक ह्या हितून हांव ताका सपोर्ट करपाक येयल्लो आसा कित्याक तेचे जर ते हेच्या लिडरशिपा अंडर आमचे थिवीचो जावं शिरसेचो बरो विकास जावंक शकता आनी तसोच मयड्या आनी नाशनल 2 पंचायती येता तो म्हाका खात्री आसा की तो बऱ्यापैकी काम करतलो आनी आपले आमच्या मतदारसंघाचो विकास करतलो तेन्ना सगळ्यांक हांव एक सगळ्यां कडेन विनंती करता आमच्या थिवीचे शिरसयचे मयड्या आनी नाशनल गांवचे कितें ताका बरो भोवमतान निवडून दिवचो आनी आमकां ताका विकास करपाक ताका एक संदी दिवची देव बरें निलेश पिचोलकर सरपंच कोलवा पंचायतीचो सांगपाचें म्हणजे आयज आमचो निलेश कांबळी आयज प्रचाराक ताणें सुरवात केला आनी हांव जरी सरपंच कोलवा पंचायतीचो आसलो तरी इतकें सांगूंक सोदता की आयज निलेशान जो प्रचाराक सुरवात केलेली आहा कोणी म्हणटाले कितें हो कोलवाचो सरपंच आयज हांगा कित्याक आहात सिरसयन कित्याक म्हणून सांगपाचें कितें आयज म्हाजे थोडे सपोर्टर आहात जे हांगा हांव जालो 15-20 वर्सां राजकारणान आहा नार्वेकार टायमासून ते आतां किरण कांदोळकर तसोच सदानंद शेट तानावडे हे सगळ्यांचे वांगडा आमी काम केल्ले मनीस म्हणजे म्हाजे थोडे वोटर आहात म्हाजे सपोर्टर आयज 50 म्हाजे लोक घेवन आयज तेज्या वांगडा जे शिरसय थिवेन जे म्हाजे 50 लोक आहात तांकां सपोर्टाक म्हाज्या वांगडा येयल्ले आहात जरी म्हाजी आयज म्हाजे स्वताचें मत थंय आयज ताका दिवपाक नासलें पूण आयज म्हाजे सपोर्टर घेवन आयज ताका हांगा येयल्लो आहा आनी आयज म्हाजो सपोर्ट हो ताका दाखयल्लो आहा ही आमची शिरसय जी झेडपी आसा ते एका 4 पंचायती पडटा ह्या 4 पंचायतीच्या भितर आमची जी शिरसय आनी थिवी आसा हेंच्या भितर आमचे पयलींचे झेडपी बाब ज्ञानेश्वर कांबळी हेंच्यांनी पयलीं झेडपी म्हणून काम केल्लेलें आसा तेंचें पंच मेंबर सरपंच अशें तेंच्यांनी पदां भोगलेलीं आसा आनी तेंच्या पावलार पावल दवरून तेंचोच आयज चेडो आमचो निलेश कांबळी हो आयज फुडें तितलोच ताकतीन फुडें सरपाक सोदता तेन्ना म्हाका तांकां सांगपाक जाय की जी आयज पयलींची झेडपी आसली शिरसयची तेंचे कडेन जी कामां घडोवंक ना आनी ज्या लोकांची पेंडींग कितें उरलेली आसा ती आयज सगळ्या लोकांनी आयज शिरसयच्या जे युवा वर्ग आसा तशेंच जाणटे नेणटे आसा तेंच्यांनी आयज आमच्या बावलो खातीर आमी ताका बावलो म्हणटा ज्ञानेश्वर कांबळी पयलीं पासून आनी तेच्या पावलार पावल दवरून आयज तो निलेश कांबळी फुडें सरता ताका सपोर्ट दिवपाक आनी तेका भरघोस मतांनी जिखोवन हाडपा खातीर आयज सगळे हांगा जमा जाल्लेले आसा